Welcome back to Inqua News. Under the leadership of MLA of Saligaon constituency and Vice Chairman of GSIDC, Shri Kedar Naik, the hot mixing work on the Saligaon road has officially commenced today. The project aims to enhance road quality, ensure smoother traffic flow, and provide residents with the improved connectivity across the area. आम्ही आता फर्स्ट विकातल्यान आम्ही स्टार्ट करपाक आसले ऑक्टोबराच्यान सो पण तो जावन नासलो पावसाच्या कारणा खातीर पावस मदीं आता परत त्या दिसा आमी स्टार्ट करपाक आसली ऑलमोस्ट फ्रायडेच्यान सो मदींच पावस पडलो तेका परत एक दीस आमचो डिले जाल्लो थोडी हे रोड डिगींग जाल्लो मेन म्हटल्यार कारण आमचे इलेक्ट्रिसिटी केबल आणि वॉटर पायपलायना खातीर तेका लागून खूप प्रॉब्लेम जातालो ते डिगींग केल्ले ऑलमोस्ट ते मे म्हयन्यात आमी स्टार्ट कंप्लीट जावपाक जाय आसले पावस ह्या टायमार बेगीन पडलो त्या कारणा खातीर तो सगळोच रस्तो डिले जाल्लो सो तितूनच्यान आतां आमदारान आमकां खूप सपोर्ट आसलो सो तेंच्यांनी फॉलोअप करून जो आतां फर्स्ट लेयर आमकां हॉट मिक्सिंगाचो कालच्यान तेंच्यांनी घालून तो प्रोवायड केल्लो आसा इवन आतां सायड ड्रेन्स बीन सगळे ते येतले पण आतां ते एक एक लेयर ते करपाक आसा हो रस्तो आमी हें करता म्हूण सांगल्ली ती मिटींग घेतली MLA त्या PWD जांच्या लागीं आनी ती मिटींगेन उलोवप जाल्लें आनी ह्या म्हयन्याच्या पयल्या सुमारान तें काम स्टार्ट करूंक गेल्लें आनी हांवें तें हाचेर सांगुल्लें पूण जालें कितें मदें पावस आयलो मातसो पावस आयलो म्हणटच आमी तांणी पेंडींग दवरलें कित्याक कोरीत जाल्यार लोक फाल्यां म्हणटलो आनी तेणी पावसान केलें आनी सगळो इबाड जालो पूण आमी म्हणलें करी नाका मातसो पेंडींग दवर सारको सुकट पडून इतले त्रास जाल्यार ते जाल्यार आतां आनी इलेक मातशे त्रास जाल्यार जावं पूण काम बरें जावं सारकें म्हणून आतां काल ते 12 तारखेर सुरू केला घालपाक सुरू केला आनी आतां तो सगळो रस्तो बरो जातलो त्रास कांय जावचे ना आनी ती उदकाची लायन आनी लायटीची लायनीक लागून तो खणलेलो पूण तो पावसाक लागून उरलो आनी पावसाक लागून ते कांयच करूंक मेळना लोकांक खूब त्रास जाले हांव तुका लागीं सॉरी मागता की तो मिस्टेक जालो म्हणून पावसाक लागून आनी तेका लागून उरलें नाल्यार उरचें ना आनी आमी कितेंच उरल्यार दवरिना रोखडेंच कोत्ता आमी इंजिनियरांक फोन मारून MLAक सांगता आनी ते रोखडेच आमच्या उतराक आयकतात आनी रोखडें एक्शन घेतात सालिगांव पिल्यान रोड वता पळय त्या रोडाक लागून लोकांक खूब त्रास जाले पूण लोकांक पाशेंस घेवन हें केलें म्हणटा हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी आमदाराक सालिगांवच्या आमदाराक आमच्या ताणें खूब त्रास काडून तें काम फाटाफाट घेतलें ताका लोक स्वताय जालो सारके फोन करून आनी कितें करून आनी तेच भशेन इंजिनियरांक PWDच्या आनी कोणें काम केलां तितल्यांक हांव थँक्यू म्हणटा की तांच्यांनी खूब त्रास काडले ह्या लागून ताकाय लोक त्रास करतालो फोन करून केन्ना जातलो हांवें जातलो पूण तांच्यांनी इंट्रस्ट घेवन तें काम केलें ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक